Like, subscribe, and get notified. Raising the issue at 0 hour, Fatarda MLA Vijay Sardesai, quoting O Heraldo, said the family had been asked to pay for a tractor to take the poles to the location by the electricity department, even as the department had a budget of 3,999 crore rupees. Power Minister Sudhin Dhawlikar said the news is correct and strict action will be taken against the assistant engineer and the junior engineer. Speaker sir, attention of the House is drawn to a family from Kaure Pilla for being in darkness for the past 45 days without electricity. Speaker sir, ही headline आज Heraldaची. तुका दाखयता. Speaker sir, ही एक family आहा कावरे पिल्ला केपें तालुकाची. जंय ताका 8 वर्सां जाली 30,000 रुपया फारीक करून 15 पोल झाडपाक. तांकां सांगिल्लें 2014 तुमकां जर इलेक्ट्रिसिटी जाय जाल्यार 15 पोल हाडचे पडटले. ताजे खातीर 30,000 तुमी फारीक करचे पडले. तांणी फारीक केले जानेवारी 2016. ताजे मागीर स्पीकर सर तांकां सांगतात तुमी जर पोल हाडटा जाल्यार तुमी व्हरून घाला ट्रॅक्टर हाडा म्हणून. हो आतां डिपार्टमेंटाक तुवें 3,999 म्हळ्यार 4,000 कोटी दिल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाक. एक गरीब फॅमिलीक जर तुमी पोल घालून दिवंक शकता. स्पीकर सर अशें पेपर फ्लॅश करपाची म्हाका संवय ना, पूण ही हेडलायन सारकी वयर पळय. फॅमिली इन द डार्क फॉर 45 डेज. स्पीकर सर हाजे इमिजिएट दिया. सबका साथ सबका विकास जाल्यार बेगीन दिया फटाफट. न्यूज आयल्या ती करेक्ट आसा आनी आय वील टेक अ स्ट्रिक्ट एक्शन ऑन असिस्टंट इंजिनियर आनी junior engineer, because this is the way working in the department is not tolerated. आणि काल सुद्धा आम्ही आमच्या चेअरमॅन हाऊसिंग बोर्डाचो एका हाऊसिंग बोर्डाच्या ज्युनियर इंजिनियरान आपल्या नावार फ्लॅट आणि हें घेतला, ताका सस्पेंड केले आमी. हाका मातशें दी ते फाल्यां सांजचे 6 पर्यंत ही लायट तांकां मेळटली. हांव फाल्यां 6 पर्यंत लायट घालपाचो सामको प्रयत्न करतलो आनी करून दितलो. फाल्यापर्यंत त्याच्या घरात लाईट मेळटली. चडांत चड फाल्यां, आयज सांजचीच मेळपाक जाय, पण फाल्यापर्यंत मेळ्ळ्यार हांव फॉलोअपूय करता ते. अरे खबर आहा ताका. No sooner the assurance was given in the House by the Power Minister and the CM, light was restored to the Gaonkar family and 2 other houses in Pirla. Power department officials and workers were on the ground digging holes to erect the poles on Friday itself. On Thursday, 18 July, Herald TV had highlighted the plight of the Gaonkar and other families, how they were lighting fires not to beat the cold but to provide the light. सगळ्यांक पयलीं म्हळ्यार गोवा हेरल्ड टीव्ही आनी गोवा हेरल्ड पेपर हांकां सगळ्यांक पयलीं देव बरें कर म्हणटा. आनी आमचो गौरीश सतरकर रिपोर्टर, आमचो पंच गांवचो प्रदीप गांवकर हेका देव बरें कर म्हणटा. कित्याक हेणी आमचो लायटीचो कितें प्रॉब्लेम आसलेलो तो तेणी मात सॉल्व केलो. आनी सगळ्यांक देव बरें कर म्हणटा. विजय सरदेसायाक तेणी आमचो हो मुद्दो विधानसभेक ओपन केलो आनी लोकांक कळ्ळें खंय गांवांत प्रॉब्लेम जाता. आनी तेंच सुदीन धवळकरान आमच्या लायटी डिपार्टमेंट मंत्री त्यांनी तांकां लायटी ऑफिसांक फोन केलो, तांकां धाडलो. आमचो जय सर हांगा पावले आसा. तांकां सगळ्यांक आमची लायट आमची लायटीचो प्रॉब्लेम आहा तो तेमी सॉल्व केलो अशें आनी सॉल्व करतलो अशें आश्वासन दिलां. सो तुमकां दिसता की तुमचे आतां खंय तरी त्रास कमी जातले अशें? हय म्हाका दिसलें आतां म्हागे सरपंच कोण आनी ते लायटीचे ते येयला तेंचे हें करून मागेलें आतां म्हाका जातो दिसता. म्हाका मन सांगता हेका मागीर जातो म्हणून. आयज सुदीन ढवळीकरान सांगलां की फाल्यां सांजची 6 म्हणल्यार तुमचे हे सगळे प्रॉब्लेम सॉल्व जातले. सो कितलो विश्वास आसा हे सांगण्याचे तुमकां? म्हाका पावस पडटून विश्वास आसा. पावस पडटून कित्याक येवपाक रस्तो सारको ना. एक जालें आतां सर कसो येयला तो पावस गेल्या नंतर काम करून जाल्यार सध्या तेजेर ना न्हू केन्ना करपाक सराडे ना. बरें गाडी येयना कशें येतलो सर चलोवन येवचें पडलें. आतां येयला तो आतां तेका मानता देव मानून मानता तेका. आतां येयला तेका आमी पळय येयला अर्ध्यान जायना तो येयला कसो आसा म्हणजे आतां तेका आतां लायट जायी पूण कशी मेळटली. आनी येयले हे राघोबाक जे गांवकर आसा तांकां मेवळे आनी आतां तें खरें प्रॉब्लेम आसलेलें की ना अशें दिसून येता तुमकां? टोपोग्राफी पयली जाल्यार 100% प्रॉब्लेम आसा कळ्ळें न्ही.
आनी हो प्रॉब्लम चडसो म्हाका दिसता राघोबाक पावसान जाता. तो आतां हांव कळ्ळो म्हाका खंय रिजॉल्व करपाचो, म्हाका तो सोल्युशन मेळ्ळो. सो हांव हे म्हाजे चीफ इंजिनियरा कडेन वचून पर्सनली मेळोन ताका प्रॉब्लम एक्सप्लेन करतलो आनी जाता तितले बेगीन हो प्रॉब्लम रिजॉल्व करतले आमी. जाता तितले बेगीन आमी रिजॉल्व करतले. आता कित्याक लागून प्रॉब्लेम जातालो तांकां? तो प्रॉब्लम ताका जातालो म्हणल्यार कितें जाला, ही जी एसटी लायन आसा ती एक्चुअली फिडर फ्रॉम पिणामोलाच्यान येता, सुलकर्णा एरिया सगळी फीड करता आनी हो एंड पॉयंट ऑफ सुलकर्णा फिडर. सो हांगा कित्याक फॉरेस्ट एरिया म्हणून ती आमी एजीफ्यूज घातल्या. सो एवरी टायम फिडर ट्रीप जाय म्हणून ती एजीफ्यूज वयता आनी आफ्टर दॅट तांकां कम्युनिकेशन करपाक मेळना म्हणून तेंच्या हांगा लायट हे करपाक डिले जाता. हेराल्ड टीव्हीन काल एक न्यूज केली, तशेंच आयज हेराल्ड जे न्यूजपेपर आसा तेजेरय न्यूज येयली की जे पन्नावाडो कावरे पिल्ला ह्या गांवाक 3 घरांनी जे लोक रावतात ते 45 दीस खंय तरी काळखांत उरले, कारण जी सिंगल लायन वयता ती खंय तरी तुटत आसलेल्या कारणान तांकां 45 दीस लायट नासलेली. आनी हो जो मुद्दो आसा हो आयज विधानसभेक विजय सरदेसाय हांणी काडलो. तशेंच सुदीन ढवळीकरान आश्वासन दिलें की फाल्यां सांजचे 6 म्हणल्यार ही जी लायट आसा ती सोळलीत जातली. आनी आतां पळोवंक शकतात हेजो इम्पॅक्ट जो आसा हेराल्ड न्यूजपेपर तशें टीव्हीचो इम्पॅक्ट जो आसा हो पडलेलो आसा. हांगा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे केपेचे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, लेबर आसा, हे कामाक हांगा लागलेले आसा. हे पळयात पोल पायपां जी पुरपाची आसा तेजें काम चालू जाल्लें आसा. आतां ती वायरी रानांतल्यान गेल्या खंय तरी हे पायपाक बांदून ती आतां वायरी तांकां तितल्यो जोडून आनी हेणे तांकां लायट जी आसा ही तांकां कंटिन्युअस मेळटली. आनी हो एक मोठो इम्पॅक्ट आसा हेराल्ड टीव्हीचो, कारण पळोवंक शकतात हातून 24 वरां सुद्दां जावना हो मुद्दो विधानसभेक उठल्यार आनी ग्रावंड झिरो आसा. आनी पळोवंक शकतात हांगा सगळे डिपार्टमेंटाचे एई तशेंच बाकीचे जे ऑफिसर आसात ते हांगा येयल्ले आसात आनी कितलेशेच लेबर हेजे फुड्याय बीन खंय तरी खणपाचें जें काम आसा तें चालू जाल्लें आसा. आनी आतां जे एई आसात ते संजीव ते आतां वाड्यार वयतले ते फॅमिलीक मेळपाक लागून आनी तांकां खंय कितें प्रॉब्लेम आसा हे लायटीचे ते जाणून घेतले. गौरेश सतरकर for Herald TV. Watch on Herald TV.